बीजेपी फातोड्ड्या जिखपाकूच जाय. हांव लढचो ना, पूण कोण जो लढटलो तेका हांव जिखून हाडटलोच, काल भाजपा अध्यक्ष दामू नायकान सांगलें. म्हाका फातोड्ड्याक कोणूच आडोवपाक शकना. गोंयांत बीजेपी कडेन फायट दिवपाक तयार. आयज दामू नायकाक दिल्ली विजय सरदेसायाची जाप. फातोड्डेच्या जयापजयाचेर उलयतना विजय सरदेसायान प्रगल्भ अशी जाप दिली. तो म्हणटा, फातोड्डेकारांक कोण जाय ते फातोड्डेकारांनी 3 खेपे दाखोवन दिला. हांव चुकतां अशें दामूक दिसता आसत जाल्यार फातोड्ड्या खातीर हांव दामूचें आयकपाक तयार आसा. विकासाचें उलयता आसत जाल्यार पालिका वेंचणूक जातली अशें धरून कामांक आदींच सुरवात केल्या. फातोड्डे जिखपा पासून कोणच आडावपाक शकना. आदी आयकुया दामूक. तुम्ही इलेक्शनाची तयारी तीच करता न्ही, कारण फातोर्डा मतदारसंघय जिखूंक जाय, जो कोणी आसूं ताणें जिखून हाडपाकच जाय. आनी त्या खातीर हांव अध्यक्ष ह्या नात्यान भारतीय जनता पार्टीचो हो ना तो ना अशें ना, जो ना तो सुद्दां ओडून हाडपाची ताकद आमच्या कार्यकर्त्यां मदीं आसा, संघटने मदीं आसा. ते संघटनेंतल्यान आमी करतले. आमी गोंयांत बीजेपीक फायट करपाक तयार आहा. फातोर्डेची जनता कितें सांगता आनी कितें करता 3 ना फातोर्डेच्या जनतेन दाखयली. आनी म्हाका खात्री आहा की जे म्हणसर ती जनता आमचे बरोबर आसा, जनता जनार्दन दामबाब आमचे बरोबर आहा, रुजार सायबीण आमचे बरोबर आहा, आनी मायनॉरिटी कम्युनिटीचे सगळे मुसलमान आमचे बरोबर आहा. ते म्हणसर आमकां फातोर्डा फॉरवर्ड व्हरपाक कोणूच आडावंक शकचो अशें म्हाका दिसता. आनी जर हांव खंय चुकता जाल्यार हांव इम्प्रूव करपाक दामू नायकाचे बद्दल सजेशन घेवपाक तयार आहा. दामू नायकान सांगचे खंय जर आमी चुकता, तो ग्रावंड केला, ते ग्रावंडान जर खंय चुकला वा आनी खंय ते ग्रावंड आतां करपाचें आतां खूब चालू आहा आमचें. आमी चिंतिल्लें की म्युन्सिपालिटीचें इलेक्शन जातलें म्हणून हे सगळें आमी टायमिंगार कितें लायिल्लें. सो तें इलेक्शन जातलें तशें चिंतून आमी करीत आहा. आनी समर्थन ओवरऑल फातोर्डेच्या जनतेचें येता, कित्याक जे कोण चलतात वॉकिंग ट्रॅकाचेर ते बीजेपी आनी गोवा फॉरवर्ड म्हणून आमी पळयना. सगळेच चलतात, सगळेच पिकल बॉल खेळूंक सोदतात, सगळे फुटसाल खेळूंक सोदतात. सो अशें हातून जर आमचें कितें तातूंत चुकता अशें दामू नायकाक दिसता जाल्यार आमकां सजेस्ट करचें. हांव अवश्य ताचें आयकुपाक तयार आहा. फातोर्डा खातीर सगळ्यांनी आमी आमची तकली लावन फातोर्डा फुडें व्हरया. फातोर्डा फर्स्ट. दुसरोय प्रेसिडेंट आहा तोय फातोर्डेचोच. ताणें सजेशन दिवचें कितें चुकता जाल्यार करुया सगळें, पूण करपाक हांव आहा.